नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि महत्वाची न्यूज म्हळ्यार राती मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केला. मुख्यमंत्र्यान काल आम्ही पळयले की कोर कमिटी जी आसा ताची बसका आपयली भारतीय जनता पक्षाच्या आणि भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारात जे इंडिपेंडंट एमएलए आसात जावं मंत्री आसात त्या सगळ्यांची एक बसका घेतली. आणि ह्या बसके उपरांत उलयतना मुख्यमंत्र्यान सांगले की जे टीसीपीचेर सध्या आंदोलन सुरू आसा टीसीपीच्या 39A सेक्शनाचेर ते आंदोलन राजकीय वळण आता त्या आंदोलनान घेतला आणि आम्ही आमच्या पद्धतीन म्हटल्यार सरकारान जाय तो प्रयत्न केलो पूण ते आयकपाक तयार ना. आणि जे कोण आंदोलक आशिल्ले जांच्यांनी टीसीपीच्या ऑफिसा भितर आंदोलन केल्ले तांचेर खर कारवाय जातली, कारण तांच्यांनी खंय आंदोलन केल्या उपरांत थंयच्यान फायली गायब जाल्यात तशी कागाळ खंय टीसीपी अधिकाऱ्यांनी पुलिशेत केला. तशेंच सीटीपी जे आसा चीफ टावन प्लॅनर ताणें खंय तरी खंय कागाळ केला की ताका पुलीस प्रोटेक्शनान खंय तिका भायर हाडची पडली रातची. सो हाच्या विशीं खंय कागाळ नोंद जाला आनी तांचेर कारवाय जातली. तशेंच जे आंदोलक सोमारा दीस आमी पळयले की मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या घराच्या भायर रस्त्यार बसून जांच्यांनी आंदोलन केलें तांचेरूय खंय खर कारवाय जातली. बेश्टी कारवाय म्हणूंक ना, मुख्यमंत्र्यान म्हटलां की खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मुख्यमंत्र्यान दिल्या. जाता म्हणून त्या खातीर हांगासर ज्या फोरमाचेर जेणी ज्या पद्दतीचे डिस्कशन्स करपाक जाय, ज्या पद्दतीचें आंदोलन करपाक जाय तें कायद्यान आंदोलन करचें. बट ज्या पद्दतीत हांवें तेस्ताय म्हटलां म्हणजे जेका आंदोलनाची मर्यादा ओलांडून आमच्या एखाद्या मंत्र्याचे घरा कडेन वचप आनी तेजें घर उद्ध्वस्त करपाचो, ताका बाकीच्या मारपाचो हेजो तेजो जो प्रयत्न करप, गाळी सवप आनी अशा पद्दतीचो प्रयत्न जो केला पयलीं तातूंतल्यान आतां एकटोय सुटचो ना. ताजेर कडक एक्शन जी आसा पयलीं ही आमी घेतले, कारण एक खंय तरी लिमीट जी आसा पळय ती लिमीट तेंच्यांनी क्रॉस केल्ली आसा म्हणजे सरळ म्हणणें. आनी तें तांकां सगळ्या जाणांक भोगचें पडटलें, सरळ आसा. कारण आंदोलन करपाक प्रत्येक फावटी मार्ग आसा आनी तें आंदोलन तेंच्यांनी त्या मार्गान करपाक जाय. तेंच्यांनी लॉ एंड ऑर्डर आपल्या हातांत घेतल्या पळय न्ही, तें लॉ एंड ऑर्डर हातांत घेतलं ते एकटोय मनीस सुटचो ना. तूं थोड्या दिसांनी पळयतलो, फक्त केसीस न्ही, तेजेर जाता तितकी कडक एक्शन जातली. हांव परत एकदां सांगता, त्याच बरोबर रातचो एखाद्या ऑफिसान रावप रातभर. म्हाका सांग, एखाद्या ऑफिसान 6 जाली की ऑफिस सोंपता, थंय रावपाची कितें गरज आशिल्ली? आमी तरी सुद्दां लेडीज आशिल्ले म्हणून रावपाक सांगलें. आसूं उपाट पुडू आमी रातची जर भायर काडली जाल्यार लेडीजांक भायर काडली म्हणटले उडून. आमी ताका परत सांगलें की बाबा तुज्या बरोबर महिला आसा बट रातच्या एखाद्या ऑफिसान न्हिदप. आतां त्या ऑफिसान आयज कंप्लेन दिल्या फायली चोरीक गेल्यो म्हणून आपल्यो. त्या फायली आतां फायली कोणाच्या घरा कडेन सोदप आनी त्या लोकांच्यो ज्यो फायली सुद्दां त्यो खंय आतां कोणाच्या घरा कडल्यान आमी हाडप. त्या ऑफिसांतल्यान कंप्लेन दिल्या. तिणी आतां त्या लेडी ऑफिसर आशिल्ली पळय न्ही तिणी कंप्लेन दिल्ली आसा. आपल्याक वेगवेगळ्यो गाळी सवल्यो किंवा आपल्याक वेगवेगळ्या प्रकारे केल्या तेजेर एक्शन तेजेर मागीर शी इज नॉट अ लेडी. मागीर तिच्या ज्या पद्दतीन तिका पुलीस प्रोटेक्शनान भायर काडचें पडल्यार रातभर रावपाची गरज नासली न्ही. आनी रातचेर ऑफिसान रावन कसलें काम तर आंदोलन करचें कोणी ऑफिसाच्या भायर येवन करचें आसलें. तांकां रावपाक जाय आसलें, आझाद मैदानाचेर आंदोलन करताले तें करचें आसलें किंवा ऑफिसाच्या भायर करपाचें. ऑफिसान भितर रावन आंदोलन नासलें. ताका दुसरे दीस सकाळीं बी आमदाराकूय सांगलेलें की तूं बरे भशेन भायर सर म्हणून थंयच्यान. पुलिसांनी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट केल्या, तुमच्या प्रेसाच्या उजेर केल्या की ताका सांगलां की तूं थंयच्यान भायर सर, की भायर सरप कारण तूं हांगासर रावल्या कारणान शेनवार आनी आयतार थंय आमी बसोन रावतले. अरे बसोन राव, ऑफिसान बसून रावपाचें कसलें आंदोलन करपाचें ऑफिसाच्या भायर बसून राव आनी आंदोलन कर. आमी ऑफिसाच्या भायर बसून रावले ताका थंयसलो धांवणूक घातलाचो ना. ऑफिसाच्या भितर आशिल्लो ताका थंयचो उखलून हाडटाना तो आपूण पडला. म्हणून सांगता खंय तरी आमी काल पर्यंत जे आसले पळय न्ही आमकांय दिसतालें की बाबा हय ही इज अ कलीग, ही इज अ एमएलए. प्रॉपर वेतल्यान ताका काल पर्यंत सांगलेलें की आमी तुजें एखादें चल आंदोलन केलें ठीक आसा बाबा म्हणून. पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी चलयलां आनी ज्या पद्दतीन फुडें वचूंक सोदता पळय न्ही हें एक गोंय वेगळ्या पद्दतीच्या विचारसरणीन फुडें व्हरपाची शक्ती आसा. ते अशें सोडचो ना आनी अशा पद्दतीची मेंटेलिटी जी आसा पळय न्ही ही गोंयांत चलची ना. कारण गोंयकारांकूय कळपाक जाय खरें कितें आनी खोटें कितें. हेजी एक बाजू करचें ना. प्रत्येक फावटी खंय तरी जातीचो आनी धर्माचो आदार घेवन हांगासर प्रत्येक फावटी भिवपाचो प्रकार जो करता पळय न्ही तें चलचें ना. म्हणून सांगता हांगासर सगळे जाण जे आसा पळय न्ही हे गोंयकार आसात आनी सगळे जाण हांगासर स्ट्रिक्टली ज्या पद्दतीन तेंचेर एक्शन घेवपाक स्ट्रिक्ट कायद्यान तेंच्यांनी कायद्यान आंदोलन करचें आसलें. कायद्यान एक्शन घेवपाक जाय तिकेचेर कायद्यान एक्शन घेतली वयतली. त्या इन्सिडन्साच्या मागीरूच जाल्यार तेंच्यांनी आतां जेन्ना चॅक करून पळयलें पळय न्हू तेन्ना तेंच्या ऑफिसान तांकां कळ्ळें की आपल्यो फायली मिसींग आहा म्हणून आनी तेंच्यांनी आयज कंप्लेन दिल्ली आसा. भारतीय जनता पक्षाच्या कोर कमिटीत जे आंदोलन विश्वजीत राणे हांच्या घरा भायर जालें त्या आंदोलनाच्या विशयाचेर खंय चर्चा जाली. अशा पद्दतीन आंदोलन करप सारकें न्ही आनी हें आंदोलन जें केलां
ते पुराय तरेन चुकीचे आसा अशा पद्दतीची माहिती जी आसा ती बीजेपीचे गोय प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांच्यांनी दिला. दामू नायक हांच्यांनी सांगला की विश्वजिताच्या घराचेर खंय फातरावपाचोय प्रयत्न आंदोलकांनी केलो अशा पद्दतीचे वक्तव्य खंय तरी दामू नायक हाणें केला. ताका जेन्ना पत्रकारांनी प्रश्न विचारलो तेन्ना ताणें सांगला की जे विरेशा कडेन जे कितें पुलिसान मॅन हँडलिंग केला ते बरोबर न्ही, ताचेर कितें जें आसा ती चवकशी जावपाक जाय आनी गरज पडल्यार कारवायूय जावपाक जाय, कारण अशा पद्दतीची वागणूक मेळप हें बरोबर न्ही हे खंय तरी आतां दामू नायक हाणें सुद्दां मान्य केला. आनी तशा पद्दतीचो जर कितें तरी जर त्या अधिकाऱ्या कडल्यान चूक जाला आसत जाल्यार त्या अधिकाऱ्याचेर कारवाय जावपाक जाय हे खंय तरी दामू नायक हाणें सांगला. दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार आतां आमी पळोवपाक गेले की भारतीय जनता पक्ष हो मंत्री विश्वजीत राणे हाच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबो रावला आनी ताका डिफेंड करपाचो आसा, कारण तांच्यांनी त्या बसकेत तशा पद्दतीची चर्चा करून ज्या पद्दतीन विश्वजीत राणे हाच्या विरोधान जे आंदोलन जालें त्या आंदोलकांचे बाबतीत दामू नायक हांच्यांनी कशा पद्दतीचें वक्तव्य केलां तें सगळ्यांनी पळयलें. झुंडशाही चालू आसा ताजो बिमोड करपाक जाय आनी त्या खातीर योग्य ती पावलां कडक ती पावलां उखलाक. एक म्हटल्यार हांवूय आमदार आशिल्लो 10 वर्सां, पण आमदाराच्या वर्तणुकेन भितर सुद्दां एक प्रकारचें एक तारतम्य आसचें पडटा आनी एक डेकोरम आसचो पडटा. तो डेकोरम त्या वेळाचेर सगळ्या लोकांनी पळयलो. पण आतां उठसूट ज्या तरेन मोर्चाचें निमित्त करून कोणा मंत्र्याच्या किंवा आमदाराच्या घराचेर वचप आनी थंय ती झुंडशाही करप, थंय ज्या प्रकारे दुर्गाचेर उबें रावप, ताच्या गेटीचेर फोटो मारप, ताजी झाडां पाडां मोडून उडोवप, घरार फातर मारप, असल्यो काही ज्यो गजाली आनी बुरश्यो गाळयो मारप थंयच्यान, अशें हें केन्नाच जावं नाशिल्लें. तें जावपाक लागिल्लें आसा. लोकशायेच्या मार्गांतल्यान सगळे लढे जे आसात ते दिवपाक मेळटात. लोकशायेच्या मार्गान जें कितें आसा तें प्रकरण जें आसा तें प्रकरण फाटल्यानय व्हरपाक मेळटा आनी हें आमी वेळोवेळी सिद्ध केल्लें आसा. एक खंय तरी विशय नाका समजा अजाल करमळीचो तो फाटल्यान घेतलो किंवा चिंबलाचो विशय आसा तो फाटल्यान घेतलो, मान्य आसा. पण त्या खातीर सगळे जनतेक पूर्णपणे गोंयाक वेठीक धरप हें सुद्दां बरोबर न्ही. आनी त्या खातीर ह्या झुंडशाहीचो आनी तो लिगनेस जो तो चालू आसा ताजो आमी निशेध करताच. आनी त्या बरोबर खंयच्याय आमदाराच्या किंवा खंयच्याय मंत्र्याच्या घरा कडेन वचून ताका हें करप हें चुकीचें. फाटल्या वेळाचेर आमी पळयलां की जिल्ला पंचायतीच्या हाजेर सदस्य आमची चिमला गौरी तागेल्या घरा कडेन वचप, थंय हें करप किंवा आनी खंय वचप, जाब विचारप ह्या निमतान जर वचप हें चुकीचें. इलेक्शन हें एक माध्यम आसा, त्या इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान कोण चुकीचो आसा कितें आसा ताका धडो शिकयतात हें एक बरें आसा. पण सरकाराची समजा खंयची तरी पॉलिसी जर बदलपाची आसा, खंयच्या कायदेशीर समजा प्रक्रिया पूर्ण करपाची जर आसा जाल्यार ताका एक विधानसभा हें माध्यम आसा, त्या विधानसभेच्या माध्यमांतल्यानच तें फुडें करूंक जाय. आनी समजा तेंय समजा तें कोणाक जर चुकीचे पद्दतीन जर दिसता जाल्यार ताजे नंतरची फुडची पायरी आसा ती कोर्टान किंवा एप्रोप्रिएट अथॉरिटी कडेन खंयची जी आसा ताजे कडेन वचून मांडणी मागपाची. आपल्या कार्यकाळात जमीन रुपांतरणां जावकूच ना आनी जी जाल्ली म्हणजे जांकां प्रोविजनल जे तांकां अप्रुवल दिल्ले ती सुद्दां सरकारान खंय तरी ते सेक्शन मागीर फाटी घेतले आनी ती जावपाक पावली ना अशा पद्दतीची म्हायती आदले TCP मंत्री बाबू कवळेकर हांच्यांनी दिल्या. आमी पळयलें की जेन्ना आझाद मैदानाचेर आंदोलन चलतालें तेन्ना विरोधी आमदार आनी केपेंचो आमदार एल्टॉन थंय पावलो तेन्ना ताणें खंय तरी बाबू कवळेकराचेर आरोप केल्ले की बाबू कवळेकर जो आदलो मंत्री आहा ताच्या काळान खंय तरी मोठ्या प्रमाणात लाखांनी चौखण मिटर जमीन रुपांतरण जाल्लें अशा पद्दतीचो आरोप केल्या उपरांत आतां ताका जाप बाबू कवळेकर हाणें दिला. आनी अशा पद्दतीचे जे वक्तव्य एल्टॉन हाणें केला तें पुराय तरेन चुकीचें आसा. अशा पद्दती वक्तव्य करता आसतना पयलीं खंय तरी आमदारान अभ्यास करपाची गरज आशिल्ली अशी जाप आतां बाबू कवळेकर हाणें ताका दिला. ताच्याच बरोबर आमी पळयता की कला अकादमीचो जो विशय आसा, कला अकादमीन खंय तरी नाटकाचो निकाल जो आशिल्लो तो बदलपाचो प्रयत्न जाल्लो. सो ताचेरूय आपूण चवकशी केला. ते अधिकारी जे आसात तांकां शोकॉज नोटीस काडला आनी ताचेर खर कारवाय जातली. आजून कोणेच लेखी कागाळ कला अकादमी कडेन दिवंक ना. तरी सुद्दां एक रिपोर्ट जेन्ना पब्लीश जालो ताच्या उपरांत आमी कला अकादमीन
ताचेर कारवाय सुरू केल्या अशें वक्तव्य आनी अशा पद्दतीची म्हायती कला अकादमीचे चेअरमॅन बाबू कवळेकर हाणें दिल्या. ज्यांनी पहिली ऑर्चर्ड प्लॉट पहिली हे जाई लोकविकी आणि घेई आणि ज्या ऑर्चर्ड प्लॉटांनी लोकांनी घरं बांधलेली आणि त्या घराक लागून लोकांनी ॲप्लिकेशन केल्ली ते आपल्या 300 प्लॉट आसतले 500 प्लॉट आसतले असली 95% तरी असली ॲप्लिकेशन आसताली ती म्हजी घेतली पूण एकय ते सुद्धा कोर्टाक गेल्ले कारणान फुडें कन्वर्ट जावं पावलें ना आनी कांयच जालें ना आनी मागीर फुडल्या आतांच्या गव्हर्मेंटान त्या मिनिस्टरान ते स्क्रॅप केली म्हणजे म्हज्या टायमाक ती प्रोविजनल घेतली सुद्धा एक सुद्धा केस फायनल जालें ना म्हणजे म्हज्या टायमार मागीर कन्वर्ट जाली म्हणपाक प्रश्न येना ह्या मनशाक ते नॉलेज ना म्हणटा कित्याक उलयता तेणे आतां थंय उलयता आसतना आनी एक लिंक खंयच्या उलोवपाचो प्रयत्न केलो की कला अकादमीच्यान मदीं काडलें ताका कांयच ना म्हाका दिसता तेगे खोबडी हांगा वयल्यान कांय दिश्टी पडना ते भितर कांय ना कांयच म्हाका कांयच ना तेका कला अकादमी भितर सुद्दां कोण खंयच्या ऑफिसरांची नांवां मेन्शन केल्ली खंयच्या न्यूज पेपरांनी गोमंतकांनी त्या आदाराचेर त्या ऑफिसरांचेर आमी एक्शन घेतली इवन तेजी तांकां शोकोस काडले आसा आनी तेंचे जे ड्युटी आसले तांकां काडले थिंगसान हें केल्लें आसा इतलें आसून आनी त्या मनशांची नांवां थंय मेन्शन केल्ली तेंचेर आमी एज ए चॅरमॅन म्हणून एक्शन घेतलें पूण हो मनीस उलयता आसतना थंय उल्लेख करता की खंय तरी हो उल्लेख करता की खंय तरी मुजेर उल्लेख करता की कोणा बाटली दिल्ली कोणा पयशांची ऑफर दिली अरे जे कोण तूं पेपराचे आज पर्यंत आमचे कोणी कंप्लेन केलें ना म्हजेर कोणीच कंप्लेन केला जजीस जे आसा तेमी कंप्लेन केलें ना कोणीच कंप्लेन केलें ना फक्त न्यूज पेपराचेर न्यूज येयल्ले कारणांनी हायलायट जाल्ले कारणांनी हांवें एक्शन घेतली आनी तांकां शोकोस नोटीस काडली आनी तांकां त्या म्हजे वयल्यान मुक्त केलें इतलें आसतना पूण हेका उलयता आसतना हेका नॉलेजूच ना कितें उलोवपाक जाय खंय केलो जाल्यार ताका फक्त हांव दिश्टी पडटा दिसांनी हांव दिसता रातचो न्हिजला आसा हांव दिश्टी पडटा प्रत्येकान म्हजेर उलोवप हांव जालो म्हजेर तो आझाद मैदानी गेला आनी कसले हेका लागून उलयता तो म्हजेर कला अकादमीचेर म्हणजे तेका आनी तेजे भायर कांयच ना गेली 4 वर्सां तेणी हेंच केल्लें आसा की हांवें जी कितें कामां म्हणजे हांवें पास केल्ली सँक्शन केल्ली तितली डेप्युटी सीएम आसतना ती फक्त तेजे नाल फोडप आनी तेचें क्रेडीट घेवप हेजी पॉलिटिक्स कांयच केलें ना म्हणून थंय तो येयला एक कामा खातीर उलयता भलतेंच करपाक लागलो. जी मराठी नाटकां जातात त्या नाटकाचो निकाल बदलपाचो प्रयत्न कला अकादमीचो एक अधिकारी आणि कला आणि सांस्कृतिक खात्याच्या एका अधिकाऱ्यान केलो म्हणून तांचेर कथीत आरोप आसा. ह्या आरोपाचेर कला अकादमीन खरपणान चौकशी करची आणि खर कारवाय करची अशा पद्धतीची मागणी कला राखण माण हांच्यांनी केला. तांच्यांनी काल बाबू कवळेकर हांची जे चेअरमॅन आसात तांची भेट घेतली आणि तांच्याकडे हो मुद्दो मांडलो. हो विषय असो आशिल्लो की खंय तरी जे मराठी नाटक जातात ताका ते जे जजीस आशिल्ले तांकां पयशाचे आमिश दाखोवन आनी सोऱ्याच्यो बाटल्यो दिता अशें सांगून ताचो निकाल जो आशिल्लो तो खंय तरी बदलपाक लायिल्ल्याचो तांचेर कथीत आरोप आसा. दुसरी गजाल म्हटल्यार जे कला अकादमी संदर्भात जे अधिकारी आसात किंवा जे स्टाफ आसात तांच्यांनीच खंय तरी जे कला अकादमीची नाटकां जातात किंवा वेगवेगळ्यो नाटकांच्यो हेर सर्ती जातात तातूंत तांकां वांटेकार जावपाक दिवचे न्ही अशा पद्धतीची मागणी आता कला राखण माण हांच्यांनी केला आणि बाबू कवळेकर हांच्यांनी डिटेलान ताचेर म्हायती घेवपा खातीर तांच्या बरोबर आनीक एक बसका घेता अशी तांकां सांगला अशी माहिती कला राखण माणाचे देविदास आमोणकर हांच्यांनी दिल्या. कला अकादमीच्या अध्यक्षा बरोबर कला राखण मांडाची ही पहिलीच बैठक एका इमर्जन्सी कारणा खातीर आमकां घेवची पडली आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कला अकादमीची जी नाट्य स्पर्धा जाली त्या नाट्य स्पर्धेत एक गैरव्यवहार जो जालो आणि असे आरोप सध्या आसा हांगासरल्या 2 मराठी नाट्य स्पर्धेंतले तर ते जे आरोप आसा तर त्या संबंधी कितें जालां फुडें कशी कारवाई जाल्या काय ना आनी जावंक ना जाल्यार कित्याक जावंक ना असो विशय घेवन आमी आयज चेअरमॅनाक मेळ्ळे आनी चेअरमॅनान सांगलें की थंयसर ते जे संबंदीत अधिकारी आसले तांकां शोकॉज नोटीस गेल्ली आसा आनी तेंच्यांनी उत्तर दिल्लें आसा. आतां फुडली कारवाई अजून तेजेर जाल्ली ना तर कला राखण मांड म्हणून आमी हो विशय खूब गांभिर्यान घेतला कारण कशें आसा की ह्या स्पर्धेंतल्यान जे कितें गैरव्यवहार जालो ताका लागून फक्त कला अकादमी गोंयचे कलाकार इतलेंच न्ही तर महाराष्ट्रांत सगळी कडेन आयज कला अकादमीचें नांव बदनाम जाल्लें आसा आनी गोंयचे कलाकार जे आसा हे खंय तरी आतां म्हणजे साशंक जाल्ले आसा की आमी फुडें ह्या स्पर्धेंत सहभागी जावप काय ना जावप कारण अशा प्रकारचे जर गैरव्यवहार जाता आनी इतली मेहनत घेतल्या उपरांत तेंची बक्षिसां समजा अशी खंय तरी फाटल्या दारांतल्यान
दिली वयता जाल्यार मागीर ती अत्यंत वायट गजाल कला अकादमीच्या एकंदरीत प्रतिश्ठेक बाधा हाडपी आनी आमच्या सांस्कृतीक धोरणाकूच धक्को दिवपी अशी ती गजाल असल्या कारणान तेजेर गांभीर्यान चवकशी करची अशी म्हणून आयज कला राखण मांड म्हणून आमी मागणी केल्ली आसा. ताका अनुसरून फुडें आतां ती आनी आमकां अध्यक्षानूय अशें आमकां उतर दिलां की हेजेर कडक कारवाई जातली आनी मॅसेज आमी वेवस्थीत दितले लोकांक की अशें ह्यान फुडें केन्ना जावचें न्ही. आतां हें सगळें सांगता आसतना ती जी कायदेशीर कारवाई जावपाची आसा तेजे वेगळे हें आसता टप्पे आसता त्या प्रमाणे ती जातलीच. पण आमी अशी मागणी केल्ली आसा जर ह्या हितून म्हणजे आतां कशें आसा की तुमची इंटरनल जी इन्क्वायरी आसा ती चलचीच पण ही क्रिमिनल गोश्ट असल्या कारणान हेजेर FIR जावची अशी म्हणून एक मागणी केल्ली आसा. आमी पळयता की गोंयांत IITचो फुटबॉल जो आसा तो हांगाल्यान थंयच्यान थंय असो जायत आसा. आतां नवीन एक मुद्दो IITचेर सुरवात जाला तो म्हटल्यार IIT खंय फोंड्या वाठारांत जो भूतकाम पठार आसा थंय येता काय कितें असो थळाव्यांक आतां हुस्को आसा. जर त्या पठाराचो इतिहास पळोवपाक गेले जाल्यार त्या पठाराचेर पयलीं नायलॉन 66 म्हूण प्रकल्प येवपाचो आशिल्लो पूण त्या नायलॉन 66 ह्या प्रकल्पाच्या विरोधान एक व्हडलें आंदोलन थंय जालें. तातूंत एकट्याक मरण सुद्दां आयलें आनी ताच्या उपरांत तें आंदोलन इतलें चिगळ्ळें की ताच्या उपरांत तो थंय येवपी प्रकल्प सरकाराक रद्द करचो पडलो. पूण हो प्रकल्प ज्या जाग्यार येतालो त्याच जाग्यार आतां खंय तरी सरकार IIT हाडपाक सोदता म्हूण थळाव्यांच्या मदीं भंय पडला आनी थळाव्यांनी मागणी केला. थळाव्याच्या वतीन समाज वावुरपी स्वाती केरकर हाणें पत्रकार परिशद घेवन मागणी केला की थंय जे भूतकाम पठाराचेर आसा थंय खंय तरी सरकारान IIT हाडची न्ही आनी जर IIT हाडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार थळावे ताच्या विरोधान खर आंदोलन करतले. घेवपा फाटलो उद्देश म्हटल्यार कालच्या पेपरान गोमंतकाचेर एक न्यूज आयली IIT साठी 3 जागा निश्चित. आता ह्यो 3 जागा ज्यो निश्चित केल्या सरकारान तितून एक आसा उजगांव, दुसरी आसा धारबांदोडा संजीवनी साखर कारखान्याची आनी तिसरी आसा केरी भूतकाम पठार. आता जेन्ना केरी भूतकाम पठाराचो विशय जेन्ना येयलो सरकारान हाडलो तेन्ना आमकां खंय तरी दिसलें की हेजेर आमची एक प्रतिक्रिया सरकारा मेरेन पावोवपाक जाय. कारण इतलेंच की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें केरी जी त्या भूतकाम पठारा राखपा खातीर जी आंदोलनां जाली पयलें नायलॉन 66 जालें तेज्या नंतर SCZ जालें आनी SCZ आंदोलनांतल्यान जे पूर्ण जो लोकल लढो उबो रावलो प्युअर नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट जो उबो रावलो जो प्लॅटफॉर्म तयार जालो अलॉंग विथ सेझ विरोधी मंचा बरोबर जो केरी नागरीक कृती समितीची जी स्थापना 2007 ह्या वर्सा जाली SCZ मुवमेंट फुडें व्हरता आसतना. सो ह्या आमच्या केरी नागरीक कृती समितीचें जें काम आसा तें इन शॉर्ट तुमकां सांगता की ही समिती टोटल आमच्या गांवचे जे नागरीक आसा जवळ जवळ त्या टायमार 80 नागरीक आमच्या ह्या समितीचे इमिडिएट मेंबर जावन आमी ही समितीचें काम SCZ मुवमेंट जो फुडें व्हेलो आनी हो मुवमेंट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक की हे जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो येदो व्हडलो नोटिफायड जे प्रोजेक्ट आसलो SCZ तो सगळो सेझ विरोधी मंचाच्या माध्यमांतल्यान आमी खंय तरी सरकाराक भाग पाडले की हे डिनोटिफाय करपाक स्क्रॅप करपाक आनी तेन्ना इमिडिएटली जो लोकलडो उबो जालो येदो व्हडलो गोंयच्या तितूंतल्यान हें स्क्रॅप जालो. आनी हो आमचो जो लढो आसा तो आमी फक्त भाशणा पुरतो मर्यादीत दवरूंक ना. आमी हायकोर्टान तेजेर केस फायल जाली, हायकोर्टान आमी केस जिखली. तेज्या नंतर जी कंपनी आसा ते सुप्रीम कोर्टान गेल्यो मेडिटेप कंपनी बी तेकाय आमी थंय आमी पार्टी जाले सुप्रीम कोर्टा पर्यंत आमी हो लढो आमी लडयलो आनी हो लढो लडयला आमी कोणाचेच आमकां म्हणजे आमी खंयच्याच पॉलिटिकल जावं खंयच्याच फंड कोणा कडल्यान घेयनासतना टोटल जे गांवचे लोक आसा आनी म्हाका अभिमान दिसता सांगता आपल्या स्वताच्या कश्टाचे पयशे हांगा वापरून आमी हो सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमी ही केस लडयली आनी सक्सेसफूल जाले. आनी तेका लागून भूतकाम पठार हो केरी गांवचे काळीज
आणि थंय जेन्ना कितें कितें येतले कसले अरिश्ट येतले थंय तेन्ना आमी सगळे लोक एकठांय आमी थंय आमचो कसलोच पॉलिटिकल आनी कोणाचेच हे दवरून गांव म्हणून आमी एकठांय जावन तो राखपा खातीर आमचो प्रयत्न आमी सदांच करतले. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडीं सयत आमी तुमच्या मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. नमस्कार.